धारगळकर ह्या मॅटराचेर म्हाका दिसता कुंकळेंतल्या लोकां खातीर कुंकळेंतले जे सगळे महाजन आसात, शांतादुर्गा देवी लयराईचे जे सगळे धोंड आसात हांच्या बद्दलूय त्यांनी अपशब्द वापरलो। सगळ्यात पयली श्रेया धारगळकर आणि अशा पद्धतीचे कोण जे अपशब्द वापरता त्या सगळ्या लोकांचो हांव निषेध करता। NGOच्या नांवा सकयल हांच्यांनी ज्या पद्धतीची लोकांक आपूण मदत करता म्हणून लोकां कडल्यान पयशे घेवन अशा पद्धतीचे वेगवेगळी कृत्यां सुरवात केल्ली आसा। हांव पर्टिक्युलर मनीस अशें म्हणना, सरकार हांकां कोणाकूच वगी रावचो ना। त्या खातीर काल बरी गजाल हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या उपरांत आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान श्रेया धारगळकराक कुंकळेंतल्या मॅटरांनी अरेस्ट केलें, ताका सगळी सॅक्शन्स लायली। ताज्या उपरांत बिचोलेच्या पुलीस स्टेशनाचेर ताजी केस रजिस्टर्ड करून घेतली, ताका उरलेली सगळी सॅक्शन लायली। ताका 4 जून पर्यंत ज्युडिशियल कस्टडी आयल्या। हातूंतल्यान एक गोंयांत बरी मॅसेज गेली किंवा अननेसेसरी पर्सनल आसतलें, सामाजीक आसतलें, सांस्कृतीक आसतलें किंवा आमच्या वेगवेगळ्या सांस्कृतीक विशयाचेर सोशल माध्यमांतल्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान जाय तो उठतालो आनी जाय तें उलयताले। हेका एक रोख लागली, लोकांक समज गेलो की अशा पद्धतीचे उलयत जाल्यार सरकार हाज्या फुडें वगी रावचो ना। आनी हांव परत एकदां सगळ्या जाणांक वैयक्तीक सुद्दां अशा पद्धतीक जे सोशल मिडियाचे म्हणजे आज लोकांक मोबायल काडलो काय एक व्हिडिओ काडलो काय टिका केली, सगळ्या हेजेर सुरवात जाल्ली आसा। त्या खातीर वैयक्तीक आसतली, सार्वजनीक आसतली, सांस्कृतीक आसतली, सामाजीक आसतली, ह्या विशयाचेर बेजबाबदारपणांनी वक्तव्य करची न्ही। आनी बेजबाबदारपणान वक्तव्य केली आसत जाल्यार हांचेर कोणीय येवन केसीस रजिस्टर्ड करच्यो। ह्या सगळ्या जाणांक ताचेर केसीस रजिस्टर्ड करून अकॉर्डिंग टू द लॉ ताचेर कायद्यान एक्शन घेतली वयतली। म्हाजे तरी इवन दो म्हणणें आहा की जेन्ना ह्या श्रेया धारगळकरा सारकेले अशा पद्धतीचे वेगवेगळी वक्तव्यां करता ताचेर ज्या पद्धतीची कडक कारवाई जितकी जातली तितकी कडक कारवाई सरकार करतलें। सरकार देवी लयराईच्या बाबतींत हांव वैयक्तीक देवी लयराईचोय भक्त, देवी कुंकळकर्णीचोय भक्त, ताज्या खातीर अशा पद्धतीच्या ह्या वक्तव्यां ही सहन केन्नाच करचें ना। आनी हाज्या फुडें खंयच्याय धर्माच्या बाबतींत, नॉट ओन्ली द हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक हे लोक अशा पद्धतीत धर्माच्या मदीं आनी लोकांच्या मदीं तिडो निर्माण करपाचो प्रयत्न करता ते सरकार सहन करचें न्ही। हाज्या फुडें उरलेली जी NGOच्या नांवान जी बेश्टी टिका करता तांच्यांनीय बी समज धरून रावचो, तांकांय सरकार वगी रावचें ना अननेसेसरी टिका केली जाल्यार। त्याच प्रमाणे दोतोर पळय आतां NGOच्या नांवान वेगवेगळ्यो गोष्टी चलता आनी आयज असो सूर एक उमटलो वयता की ह्या NGOचेर तांकां खंय तरी टर्म्स एंड कंडिशन घालपाची गरज आसा, तेंच्यांनी कार्य कशें करचें। NGOच्या नांवाचेर आपूण खंय तरी एखादी सोसायटी रजिस्टर्ड करता आनी कोरोनाच्या नांवान आपूण 4 जाणांक हें वाटलें म्हणटना आपूण व्हडलो NGO म्हणून दाखयता। हांगासर NGOच्या नांवाचेर थोडी वैयक्तीक जे हे आसात पळय, NGO खूब बरें काम करपी गोंयांत आसात, नो डावट अबाउट इट। वेगवेगळी स्कुलां चलयतात, हॉस्टेल चलयतात, बट ही वैयक्तीक जी NGO चलयतात ही समाजाच्या भल्या खातीर न्ही, आपल्या भल्या खातीर। त्या खातीर अशा बाबतींत जर आसत जाल्यार तेजेरूय बी हांव अंडर वीच IPC सेक्शन तांकां जर अशा पद्दतीत कृती केली आसत जाल्यार बूक करपाकूय म्हाजें सरकार फाटीं फुडें पळोवचें ना। तांकांय नॉर्म्स जे आहा पळय हांव एकदां पुलीस डिपार्टमेंट आनी सोसायटी रजिस्ट्रेशन हांचे कडेन उलोवन हाजेर योग्य ती कारवाई जी आसा पळय ही करपाकूय लायतलो। त्याचबरोबर वैयक्तीकरित्या जे असे NGO फुडें सरता, वैयक्तीकरित्या NGOचेर आळो बसप गरजेचें आसा। स्वताच्या फायद्याक आपल्याच घरांतली 2 नांवां घालून NGO काडटात आनी लोकांच्या अशा सोशल मिडियाच्या माध्यमाचेर उलोवपाक सुरवात करतात। लोकां कडल्यान खंडणी वसुली करपाची बऱ्याच जाणांच्यो कंप्लेनी आयल्यात। तुजें काम आपूण सॉल्व करता, लोक भयान सोशल मिडियाचेर बेश्टे पान म्हणून तो इश्यू रिजॉल्व करपाक वयता। म्हाजें तर म्हणणें खंयसरूच हांकां न भिता तांच्यांनी कंप्लेन रजिस्टर्ड करप, सरकार हांचेर योग्य ती कारवाय करतलो। थँक्यू।